मिसाचे सुरवातेक गीत गावुया 829 सर्वेस्पराच्या मंदिरान पेज नंबर 15. 829 पेज नंबर 15. सर्वेस्पराच्या मंदिरात आनंदान विधान सुरूया. सवायचो आमची पूर्वीचो नवे गिरोचो गावुया. सोड आमचे ताले एकठांय करून सोतू सालूला सोडया. कोशेन पडून आमची गांथां देवा वरवीं मोय मंदिरान दवरून दिवया. Alleluia, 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 Alleluia. Az devaram cadilha disa, pagirada guarmanicha. Yonne salto kotko diankoru, suya verimuka. Ekadis vonaci zasugli, devaci raduja huka. Unot babakani budakani povi, apjasoda sasna sasna. Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आज आमी व्हडे खुशालकायेन आनी संतोशान ग्वाडलोप सायबिमांची परब समारंभूंक ह्या देव मंदिरांत आमी एकठांय जाल्या. बरोचभर आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जाता. तर ह्या दोबाज्याच्या समयार आयचो सेवाधर्मीक विशय जावन आसा मारये भाशेन देवाची चाकोन जावन जेजूचे घोवाय जावया. अंकवार मारया आमकां सगल्यांक भावार्थाची एके भाशेन ओस्तोरी नो म्हणोंक आपल्या पुताची आवय जावंक देवान तिका वेंचून काडली. देवाचे येवजणेक होय म्हणून तिणें आपले जिविताचें समर्पण केलें. साद्या उतरांनी तिणें आपलें जिवीत देवाक भेटयलें म्हणून ही आसां देवाची चाकून जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा परमणे. तरीच देख आमच्या जिवितान आपणावंक देवाची खरी गोवायकी दितेली चाकरां चाकुर्णी आमी जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां आदार मागुया. आयची परब भेटयता नेल्सन आनी मिशेल फेर्नांदीस आनी ताची घरचीं. दोनूय देवान तांकां आपल्या उटुपोट देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरूंक ग्रेस्तायेन तांकां दादोशी करूंक आनी जें तांच्या जिवितांत कितें उणें आसा तें दोनूय देवानूच भरून हाडून तांकां बरेपण फावो करूं म्हूण आमी सांत मागुया. आयच्या दिसा जॉलिस ताकुना आनी लिना फेर्रांव आपलो वाडदीस समरंभतात. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तेच बरोबर जुजे आनी आगादा लोपेस आपलोय लग्नाचो दीस पाळटा. तांकांय देवान आपल्या आशिर्वादान देण्यांनी बरोवन म्हूण बापाक सांगुया.
आनी सगल्यो आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार घालून हांगासर आसात, परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतात, सगल्यांक आमच्या मनांत आनी काळजांत घेवन ही मिसाची भेट खुशालकायेन आमी उरकुया आनी आमच्या सोपून गेल्ल्या सगल्या मेलेल्यांक सासणाचें सूख आमी मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, हे दोबाजीक परबेक माय मारयेचे आमी सगळीं एकठांय जाल्यो. जायतो लोक आमकां दिश्टी पडटा सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून. हें दाखयता की आमी खरेंच खुशाल ही परब सबरबूक. आनी ऑर्थाबरीत विशय आयज हे परबेक आमी काडला, आनी तो म्हणल्यार मारये भाशेन देवाची चाकून जावंक जेजूचे गोवाय जावुया. आयज सुरवातेकूच हांव म्हणटलो, माय मारयान एकूच व्हड म्हटली आनी ती जिवीतभर पाळली. ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं मोजे सोवे तुज्या उतरा पोरमणे. आयज तूं आनी हांव चाकोर आनी चाकून जावंक सोदता देवाची, जाल्यार हेच बुडची गरज. ही आसा हांव देवाची चाकून, हांव आसा देवाचो चाकोर, जावं म्हज्या जिवितान तुज्या उतरा पोरमणे. साद्या उतरांनी आमी म्हणोंक शकता, सायबा तूं करता ती वाट. देवा म्हज्या जिवितान कितेंय जावं तूं करता ती वाट. जायते पावटी घडे आमी चाकरां चाकोन्नी कशी आमी देवाची वाट सोदूंक ना. आमी आमच्या वाद्याची जाल्यो आनी आमच्या वडविकायेन आमी जियेल्यो. तर ह्या आनी दुसऱ्या पातकाची आमी उगडास करुया आनी दूख धरून बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर सोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो चालून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पातकाक घेवन सदांच सांगवार बरी सगळ्या विरुद्धांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
देवाची शेळये शेळये तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी ऐकून घे कित्याक पवित्र आज्ञा सांगाते देवा बापाची मोहिमे जिसू ख्रिस्त एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा बो बागिवो ताकवार बारीक आमी आज भोगतीन वो दिता जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विडवणे दिसा दिसोदी कुरपेन बोर आमच्या सुबिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्य आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलोयता सासनाच्या सासना उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्परान आब्रामाक म्हणलें तुजो देश तुजो घोराबो आनी तुज्या बापायचें घरदार सोड आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशांत वच हांव तुजे तावन एक व्हड पोरसां उपजयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापरतलो तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलो प्रितुमे वेली सगळीं कुळां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन आब्राम भायर सरलो आनी लोटूय ताचे बरोबर गेलो आब्राम हारान गांवांतलो भायर सरलो तेन्ना ताका 75 वर्सां आसलीं आब्राम साराक आपले बायलेक तशेंच लोटाक आपल्या बाचयाक आनी हारानांत सगळी गिरेस्तकाय आनी पोरजां जल्मल्ली तितलीय घेवन काणाचे वाटेक लागलो आनी थंय पावलो शिमकेमच्या पवित्र जाग्यार पर्यान म्हणजे मोरयेच्या सिंदूर रुखा पर्यान ती भोंवली त्या काळार त्या गांवांत काणाकोर लोक रावतालो आब्रामाक दिश्टी पडोवन सर्वेस्परान म्हणलें हो देश हांव तुजे संस्थीक दितलो आनी आपणाक दिश्टी पडलोलो त्या सर्वेस्पराच्या मानाक आब्रामान एक वेदी बांदली थंय तावन बेतेलचे उदोंतीक आसलोले दोंगरी तालुके पर्यंत तो गेलो आनी थंय ताणें आपलो तोंबू ताणलो ह्या तोंबूचे वस्तुमतीक बेतेल आसलोलो आनी उदेंतीक आई थंय ताणें सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी सर्वेस्पराचें नांव घेवन ताका उलो मारलो थंय तावन प्रवेश करीत करीत आब्राम नेगे पर्यंत पावलो देवाचें उतर हें देवाची वडकार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी परतून म्हणुया जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी असले पोरशेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या
स्वर्गांत हांव सोर्वेस्पोर नदर घालता सगळे मनशाकूळ ताच्या मुर्यांत आसा. जबाब जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करतात ताच्या माया मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोळच्या काळार दाणू दितलो. जबाब जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, मोग म्हणल्यार सोंसणीक आनी दोयाळ. मोग वसता थंय नाटकाय ना, बोडाय ना आनी गर्व ना. मोग मानसुगेची शीम उतरोना, आपलो आदाव सोडिना, राग दवरिना. वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना. दुसऱ्यांच्या वायटांत मोग खुशाल जायना पूण स्वतांत खुशाल जाता. मोग सगळें भोगसूंक, सगळें सोत मांदूंक, सगल्यांचो बोरवांसो धरूंक, सगळें सोसूंक तयार आसा. देवाचो संदेश दिवचें देणें सोरतलें. 8व्यो भासो उलोवचें देणें नोपोयत जातलें. वेदीचेंय देणें सोंपतलें पूण मोग कदींच सोरोना. कित्याक वेदीचें देणें आनी देवाचो संदेश दिवचें देणें अपूर्ण, पूण सोपूर्ण तें येतूच सगळें अपूर्ण तें नाच जातलें. हांव भुरगो आसलो तेन्ना भुरग्या भाशेन उलयतालो, भुरग्या भाशेन वागतालो, भुरग्या भाशेन चिंततालो. पूण एकदां जाणटो जातोच भुरग्यापणा वेलें वस्तूंक हांव पाठ केली. आतां आमी आरशांतल्यान कुशीन गोयर गोयर कितें पळयता पूण मागीर रूप रूप पळयतलें हांव. आतां म्हाका वळख आसा ती अर्दी कोरी, मागीर देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलो. आतां हीं तिनूच आसात, भावार्थ, बोरवांसो आनी मोग, पूण हांचें मोदें उत्तम तो मोग. देवाचें उतर हें. देवाची ओळखकार. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. देवाची उतर ऐकून सुभागी आणि ताची खुशी पडते. सुभागी soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारी आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान, कुरपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे ताय आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबुरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भिवू नाका मारये, तुका तर देवा ताई कृपा मेळ्ळ्या. आयक,
तूं गोरबेस जातेली आनी एका पुताक प्रसूत जातेली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन दोनी देव ताका दितलो. मारयेन देवदूताक म्हणे, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणे, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्वराची शक्ती तुजेर सावडी घालतली. ह्याच खातीर तुजो जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पोडे तुजी सोयरी इलिझाबेथ तिणेंय जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभवला आनी वांजडी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणे, ही आसा हांव देवाची चाकून, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सवें जावं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महान हे वगणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज हे दोबाचेक पोरबेक आमी विशय विचून काडला. मारये भाशेन देवाची चाकून जावन जेजूचे गोवाय जावया. आमच्या जिवितान तर माय मारयेचें जिवीत आमी जियेल्या फुडें जावचें ना, पूण आमी प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळीं देवाक मानता तसलें जिवीत जियेतलीं. आनी मारयेचें जिवीत आयच्या शुभ वर्तमानान आमचे मुखार दवरलां. ती एक तरणाटी आसली आनी जेन्ना देवदूत तिका सांगता, मारिया तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा, ती सगळी भियेता. कित्याक ती जाणा आसली एक चेडूं तरणाटें जेन्ना गोरबेस जाता लग्न जायना आसतना जुदेवांच्या कायद्या प्रमाणे तिका फातरांचें मरण आसलेलें आनी ताकाच लागून ती भियेता. पूण जेन्ना देवाचो दूत सांगता तेन्ना देवाचेर पात येता आनी सगळी भिरांतीची वेता. आनी जेन्ना तिका गमता की इलिझाबेथूय तिची मावशी भयण गोरबेस जाल्या उतर पिरायेची, तेन्ना ती देवाचेर पात येता. मोगाच्या भाव भयणीनो, मारयेन जें उतर म्हणलें, हांव आसा देवाची चाकून, म्हज्या जिवितान जावं तुज्या उतरा प्रमाणे. आमी म्हणटल्या जाय ती आमची जाणटी, आमची आदली मनशां, व्हडली थियोलॉजी ती नको आसली, देवा विशीं घोडये सांगूंक ती नको आसली, पूण तांचो बावाट आसलो. आनी कितेंय जावं, हांवें म्हज्या गांवांत आयकलां, हांवें स्वताक जाणटी म्हणटात तें आयकलां, बाबा कितेंय जावं देव करता ती वाट. तांकां सजमोना कितें जाता तें तांच्या जिवितान घोडये सिर्वीस वेता, केन्नाय दुयेंतूय पडटात, पूण जेन्ना हांव कमुयन्यांक घेवन वेतालो तेन्ना ती म्हणटाली देव करता ती वाट. आनी हेंच मारिया म्हणटा, तिका सजमोना, ती सगळी घुस्पता. इतले तरणे पिरायेर कशी गोरबेस जावंक जाता, तिच्यान आटापंक पसून जायना, पूण ती म्हणटा तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सवें जावं. म्हणजे सायबा तूं करता ती वाट. जेन्ना जेजू जल्मता तिका इजिप्तान वेचें पडटा, पडोवन तिका सजमोना देवाचो पूत हांवें वय म्हटलेलें, आयज कसलें दूख म्हजेर आयलें, पूण ती म्हणटा सायबा तूं करता ती वाट, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सवें घडोवं. जेन्ना तिचो पूत 30 वर्सांचो मोत्ता, 33 वर्सांचो मोत्ता, इतले तरणे पिरायेचेर मोत्ता, तेन्ना तिका सजमोना एके आवयचें दूख जेन्ना पूत मोत्ता, ह्या आवय जाणा आसतात. तेच भाशेन सायबीन माय दुखेस जाता, पूण म्हणटा सायबा तूं करता ती वाट, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सवें जावं.
मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज तुज्या जिवितान तूं मारयेची देख घेवंक आयलाय, हे पोरबेन तूं वांटो घेताय जाय हांगा आसाय वो टीव्हीचेर तूं पळयता ही परब, तुज्या जिवितान जावन दी एकूच लोक्ष, सायबा म्हाका सोजमो ना म्हज्या जिवितान कितें जाता तें, म्हज्या कुटुंबान कितें जाता तें म्हाका सोजमो ना, म्हाका सिर्वीस ना, हांव कित्याक दुयेंत पडटा, पिडा कित्याक म्हज्या जिवितान, म्हज्या कुटुंबांत असली झगडी कित्याक म्हाका सोजमो ना, पूण तूं करता ती वाट, तुज्या उतरा पोरमोणे म्हजें सवें घडोवं. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सांगता आसतना म्हाका एक घडणेचो उगडास येता. एक दोतोर आसलो डॉक्टर स्टीवन, आनी तो इतलो फामाद आसलो, कॅन्सर डॉक्टर आसलो, आनी ताका एका दिसाक एवॉर्ड दिवंक खंयसर तर आपयतात. आनी जेन्ना तो एवॉर्ड घेवंक एरोप्लेनाचेर वेता तेन्ना, एअरपोर्टाचेर वेता तेन्ना तो 2 वरांची फ्लायट डिले जाता. आनी जेन्ना ताका प्लेनांत भितर वेता तेन्ना थोड्या एका वरान पायलट गमयता की ह्या प्लेनांत कितेंय तरी गडबड आसा, आनी ताका ह्या एअरपोर्टार परतून हाडटात. आनी ताका वचूंकूच जाय आसता. तो विचारता कावंटराचेर, म्हाका कनेक्टींग फ्लायट, दुसरी फ्लायट केन्ना मेवतली, आनी ती म्हणटात सॉरी आतां फ्लायट ना. थंयसर तुज्यान कशेंच बेचें जावचें ना, कित्याक आतां फ्लायट ना, त्या सुवातेर तूं वचोंक सोदता तुय. आनी तो निराशी जाता, आनीक एक गाडी घेता भाड्याची, आनीक लागता वाटेक. आनी लागता वाटे तेन्ना इतलो पावस येता, गडगड येता, तुफान कशें जाता, आनी तो भियेता. आनीक जें डिरेक्शन आसलें तो चुकता, आनी एका रानांत कसो पावता. आनी रानांत पावता तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो सगळोच सांडटा, एकूय घर ना, सगळो काडोक झाडां. आनी तसोच फुडें वेता तेन्ना एक कोमटी ताका मेवता. थंयसर एक वात आसता, काडुकांत रातची रात जाल्ली, आनी थंयसर ल्हानसो उजवाड दिसता. तो त्या घरांत वेता, त्या घरांत कोमटी म्हणटूच भायर रावता, आनी आवाज दिता कोण भितर आसत जाल्यार. आनी एक जाणटी ओस्तोरी भायर येता, आनी तो म्हणटा तुजे लागीं फोन आसा, म्हाका मातशें फोन करूंक जाय कित्याक हांव वाट सांडलां. आनी ती म्हणटा बाबा ह्या घराक पडून तुका दिसता फोन आनी आसतलो, पूण भिये नाका, भितर ये, हांव तुका गरम गरम चाव करतां कित्याक पावस भायर खूब पडला. आनीक तो भिजलोलो आनी भुकेनूय आसलो, ताका लागून तो ह्या कोमटेन वेता आनी चाव पियेता. आनी चाव पियेता आसतना तो ह्या वस्तोरेचेर नदर मारता. ती एका आनीक ल्हान कुडींत वेता, कोमटेचीच पानांचीच कशी घर आसलें. आनी थंयसर एका खावणेंत कसो एक भुरगो न्हिदायलोलो, थोड्या वर्सांचो भुरगो आसतलो, 10-15 वर्सांचो. आनी थंयसर न्हिदायलोलो आसतना तो पळयता, पूण तो विचारिना. आनी ताका दिसता की ओस्तोरी खुबूच देवा लागीं मागता, मागणें करता, तिच्या भुरग्या सोवे वेता. आनीक तो विचारता शेवटाक, जेन्ना तो परतून वेता आसतना तो विचारता, तूं इतली मागणें कितें कोत्ता, जिवितांत सगळें बरें आसा न्हय. आनी तेन्ना ही ओस्तोरी रडोन ह्या दोतोराक म्हणटा, तिकाय खबर ना दोतोर म्हणून. आनी ती म्हणटा, जाणाय बाबा, ह्या म्हज्या ल्हान नातवाची ग्रँडसन, ताका दुयेंस जालां, कॅन्सर जाला, ताचो आवय ना, बापूय ना, सोंपली. आनी गरीबकायेन म्हज्याय लागीं आतां काम करूंक जायना. आनी हांव देवा लागीं मागतां की कोणीय तरी ह्या पुताक, ह्या म्हज्या नातवाक बरो करूंक. हांव जाणा देव म्हजें मागणें आयकल्या बगर रावचो ना. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो, हे डॉक्टर स्टिफनाच्या दोळ्यांतल्यान दुकां व्हांवतात. ताका सोजमोता जें कितेंय जालां ताच्या जिवितांत, ताणें एवॉर्ड तो सेरेमनी मिस केल्या, तें ताका प्लेन चुकलां, तो ही वाट चुकोवन ह्या घरांत पावला. हो उपसूग न्हय, दीस वॉज नॉट एन एक्सिडंट, बट दीस वॉज गॉड्स प्रोविडन्स. हें देवाची मांडणी आसली. आनी थंयसर तो पावता. आनी बायल इतलीं वर्सां रोजार करताली आपल्या नातवाक बरो कर म्हूण, शेवटाक ती बायल ह्या दोतोराकूच मेळना, पूण हो दोतोर ह्या घरांत पावता. देव ह्या दोतोराक पावयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ती ओस्तोरी म्हणटा, देव करता ती वाट. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव कित्याक सांगता हें,
हे दोतोरां पासून चिंतूंक ना हांव असल्या परिस्थितीन पावतलो. एक कॅन्सर डॉक्टर जो एवॉर्ड घेवंक वेतालो तो ह्या खुमटेन पावता आनी बायलेन पासून जाणटे बायलेन पासून चिंतूंक ना की हो दोतोर म्हज्या घरान पावतलो आनी म्हज्या नातवाक परामूस करतलो. आयज मोगाच्या भाव भयणो, देव आमच्या जिवितान कसले भाशेन खंयचे भाशेन केन्ना आमच्या जिवितान बरेपण हाडटलो तें आमी नकळो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी या अब्रामाची कथा आयकल्या. तो जावन आसा भावार्थाचो बापूय, फादर ऑफ फेथ. कित्याक म्हणला ताका? ताचे लागीं सगलें आसलें, भुरगें बाळ नासलें पूण दुसऱ्यो वस्तू आसल्यो, गिरेस्तकाय आसली आनी देव ताका सांगता हो तुजो गांव सोड आनी दुसऱ्या गांवांत वच. तो नेणटो आसोंक ना, जाणटो आसलो, तरी आसतना देवाचेर पातयेता. दुसऱ्या उतरांनी आमच्या म्हणूंक जाता तो म्हणटा सायबा म्हाका सोजमो ना, तरीक आसतना तूं म्हज्या जिवितान करता ती वाट. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जाणाव अब्राम देवाचें आयकता आनी देव ताका सगळें बरेपण दिता. आयज अब्रामाचें जिवीत आमी पयल्या वाचपांत आयकलां जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलू कोरिंथकारांक बरोवन अशें म्हणटा, आमकां सगळें आसत, आमी इंटेलिजंट आसत, आमचे लागीं पयशे आसत, आमचे लागीं भलायकी आसत, कितेंय आसत, पूण आमचे लागीं तर मोग ना जाल्यार कसलोच फायदो ना. हांव बरो उलयता आसतलो, प्रवचन दिता आसतलो, तूं शिकयता आसतलें, जायतें बरें काम करता आसतलें, पूण तूं मोगान काम करिना तुज्या घोराब्यान, तुज्या कुटुंबान आनी हांव म्हज्या जिवितान एक यादीक कसो हांव मोगान तुमचे लागीं वावुरना जाल्यार ह्या म्हज्या कसल्याय कामांत, कसल्याय मुनियारपणांत म्हाका फायद्याचें ना. आयज मोगाच्या बाबीनो भाग्योन पावलो म्हणटा कितेंय तूं तुज्या जिवितान कर पूण मोगान कर. आयज दुसऱ्यांक शिटकावणी पासून दिता, मोगान दी. आयज दुसऱ्यांक तूं आदार दिता, इतलो आदार दिता, पूण तुजो मोग आसा जाल्यार पडे. आनी शेवटाक मोगाच्या भाव भयणीनो, शुभ वर्तमानान मारयेचें जिवीत तर आमी आयकलां. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, बायल्यान घोडे फेर दिश्टी पडची ना आनी ताकाच लागून आमी घोडे काडयो बोडयो व्हरतले आसल्या. खंयच्याय फेरयेन गेले जाल्यार आमी हातान धरून चोणे वो काडयो बोडयो वो कितेंय तरी व्हरता. आयज आमच्या जिवितान ह्या परबेच्या निमित्तान आमी 2 वस्तू घरा व्हरुया. आनी कसल्यो त्यो? उडगास धरूंक सोंपेपणान हांव सांगता, डी आमच्या पयल्या टीव्हीचेर येतालें DD1, DD2. आयज मोगाच्या भाव भयणींनो, घरा वेता आसतना ह्यो 2 DD2 तुज्या घरांत व्हर. आनी खंयची तें हे मारीच्या जिवितान तिणें जिवीत भर केलें. पयली सुवातेर पयली डी म्हणल्यार देवाचेर तिणें विस्वास दवरलो. पयलो जावन आसा ट्रस्ट. शी हॅड अ डीप ट्रस्ट इन द लॉर्ड. देवाचेर विस्वास दवरलो. जिवितान कितेंय जावं ती जाणा म्हजो दोनी एक हांव चाकर कशी म्हजो दोनी म्हाका सांडचो ना. आनी आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचेर विस्वास दवरूंक आमकां दूर एकल्याक आपयता. आयज घोडे म्हाका दिसतलें म्हज्या जिवितान हें आनी जावचें ना, पूण देवाचेर विस्वास दवर. कित्याक देवान आमकां आयज मेवतात लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देर इज नथींग इम्पॉसिबल विथ गॉड. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सांगता आसतना एका घडणेचो म्हाका उगडास येता. एक मनीस खंय दोंगर चडटालो. आपणा उदेशी तो पयलो येवंक सोदतालो आनी चडटां चडटां ताका रात जाली आनी सगळे ताचे बरोबरचे कोण ना म्हणटोच तो तसोच चडोंक लागलो. आनी जेन्ना तो चडटालो तेन्ना जायतें वारें आयलें आनी काडोक म्हणटोच ताका कांय दिसना जालें. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, ताची एक दोरी सुट्टा. ताची दोरी सुट्टा आनी तो वयर तावन खालाक पडटा. आनी खालाक पडटा आसतना वाऱ्यांत तो देवा लागीं मागता, सायबा हांव मोरता इतलो आपसुवार्थेन जियेलो, तुका पातयेन आसतना वयर वचूंक सोदतालो, आयज हांव पडटा, म्हाका मातशें साल्वार कर, प्लीज सेव माय लायफ. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, तो पडटा तेन्ना ताची एक दोरी, आमी जाणो कोण माउंटन क्लायंबींग करता ते दोरी भेंडाक बांदतात, ती दोरी ताची आसलेली ती ताका साल्वार करता आनी तो वाऱ्यांत कसो सस्पेंड जाता, वाऱ्यांत उरता.
आनी रातचे म्हणटोच ताका कांय दिसती पडना, कितलो जमीन खोल आसा ती ना म्हूण वयरूय दिसती पडना. आनी ताकाच लागून तो असो वाऱ्यांत आसतना देवा लागीं मागता, सायबा म्हाका साल्वार कर, अद्दो तुवें म्हाका साल्वार केला, आतां हांव वाऱ्यांत आसा, म्हाका साल्वार कर. आनी ताका एक ताडो आयकोंक येता, तुजी ती दोरी कातूर, तुज्या बोडसान जो सुरी आसा ती घेवन तुजी दोरी कातूर. प्लीज कट द रोप ऑन वीच यू आर हँगींग. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो घुस्पता, म्हणटा दोरी कातरली जाल्यार हांव पडटलों सोकलाक. आनी तो दोरी कातूरना. ह्या देवाच्या उतरांचेर जो आवाज आयकोंक येतालो तो आयकोना. आनी मोगाच्या भाव भयणीन दुसऱ्या दिसाक न्यूज पेपराचेर एक रिपोर्ट येता, 1 man died in hanging in the rear. म्हणजे कितें, एक मनीस जो थंडी आसली असो थंडेन तो मोत्ता आनी ताच्या सकयल फकत 2 feet इतलीच खोलाय आसली, ताणें तर दोरी कातरलेली जाता जमनीर पडपाचो. मोगाच्या भाव भयणीनो ताका सोजमूंक ना कितली खोल आसा ती, आनी तो उतरूय ताणें आयकूंक ना. ताका दिसली जाय ती जमीन खाला आसा, हांव दोरी कातरल्यार मोत्तलों. मोगाच्या भाव भयणीनो आयज आमी आमच्योय दोरयो कातरुया आनी आमी एक नॉर्मल जिवीत, आमी एक खुशाल जिवीत जियेतल्या. कसल्यो दोरयो? माय मारयेन ल्हानविकायेन जियेली. आयज तूं माय मारयेचें जिवीत नियाळटाय जाल्यार ल्हानविकायेन जिये. माय मारयेन आमकां पवित्र पुस्तकांत चड उलयलोलें मेळना, ओगेपणान जिवीत जियेली. आयज तूं ओगेपणान जिये. माय मारया दुसऱ्यांचे सेवेक गेली, आयज सेवेचें जिवीत जिये. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो दुसरी डी म्हणल्यार देवाक दिनवास. ऑलवेज थँक द लॉर्ड. टी ट्रस्ट द लॉर्ड, थँक द लॉर्ड. देवाचेर विस्वास दवर, देवाक दिनवास. मारयेन जिवीतभर देवाक दिनवासले. कितेंय जावं सायबा, हांव तुका दिनवासता. आयज तुजी परिस्थिती कसलीय आसूं, तुज्या जिवितान कसलेंय दूख आसूं, मोगाच्या भाव भयणीनो देवाक दिनवास. आयज तुजे लागीं गोडे चड दुडू आसचे नात, पूण दिनवास की तुज्या घरांत जेवण आसा म्हणून. जायत्या जाणांक ह्या कोरोनाच्या टायमार जेवण ना. तुका बरी सर्वीस आसा, व्हडली सर्वीस ना, देवाक दिनवास. कितें जायते आमचे गोंयकार भाव घरांत आसात, बेकार आसात. आयज तुका बरी भलायकी आसा, देवाक दिनवास. कित्याक जायत्या जाणांक कोरोनाच्या वेळार आनी दुसऱ्यो पिडा जावन ते हॉस्पिटलांनी आसात. तुजीं भुरगीं शिकतात, देवाक दिनवास. तुज्या घरांत सगळें बरें आसा, बरें ना जाल्यार पासून देवाक दिनवास आनी देवाचेर पातये. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो शेवटाक डी देवाचेर विस्वास दवर, ट्रस्ट द लॉर्ड आनी देवाक दिनवास. खंयच्याय वेळार, खंयच्याय परिस्थितीन, खंयच्याय घडीतांनी, खंयच्या जिविताच्या प्रसंगांनी देवाक दिनवास आनी देवाचेर आदार दवर. हेंच करूंक आमकां माय मारिया आदार दिता. हेंच करूंक आमकां जेजू आतां आल्ताराचेर येतलो, आपल्या मासा रोगतान आमकां पोसतलो, आमकां गोठाय दितलो. तर ह्या वेळार आमी ताचीच मजत मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी व्हडल्यान आमचो बावाट परगटुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सबावलो, आंतवार मारिताय जल्मलो, पोंशला ताका गोस सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका किलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सोर पदवीदार ते बापाच्या उजव्यान बसला, तुयदान जिव्यान मेल्ल्यांची मुजरी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकार, पातकाची बसणी, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार कांय आमची मागणी बापा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी मारिया आमची माय ल्हानवेक चाकोरणेची देख घेवन तिचे सारकिल्ले नमुने जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया.
विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना पोरजेची चाकरी करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या गांवांत तरणाटी सोऱ्याक गुंगी वखदांक वो वायट व्यसनाक सांपडोन वायट मार्गार चलतात तर तांणी आपलें मन उजवाडावन देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरूंक आनी आपूण चलता तो रस्तो खोटो आनी चुकीचो म्हूण ओळखून घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. केरीत भाशेन आमी आमच्या फिरगोशच्या कुटुंबाक जेजूच्या हातान घालुया. तांच्या वावराचेर सोबार बेसांवां पडून तांकां बरी भलायकी फावो जावंक गुवाडलोप सायबिणीची मोजत आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमचे दोळे दापुया आनी आमच्या काळजांत आसल्यो गरजो ओगेपणी बापा मुखार घालुया. आमच्या पादविगार गांवच्या ताचे पासत मागुया जायतो बरो वावर तो करता. बो मोगाडा बापा आमी ल्हानविकायेन केल्ली मागणी तुज्या दोळ्यापणान तूं आमकां दी. जें आमी मागलां जें आमी मागूंक नको तें सगळें तूं आमकां फावो त्या वेळार आनी फावो ते भाशेन दितलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बापाक आमची दानां उबारतना गीत गावया C37 तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार पेज नंबर 44. C37 पेज नंबर 44. तुझ्या पवित्र डोळ्या मुखार
मोच्या भावा भयणीनो, मोज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मात दिवूक हे वेदी भोंवतणी संतोषान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासो ती देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पितां आनी तुज्या हातांतली परतून घेतां. ताचे वरवीं आनी सायबीण मांयचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ते सर्वेस्पराक दायोपाक. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबेच्या समयार निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटां. तुका वंदितां, तुजी किर्ती परगोडटां. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळूंक पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे,
तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. Jesu तुझे मरण आमी समोरंता, तुझे पोराचे होनपण आमी पडगता, तुझ्या येण्या आमी ओनयता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची भोव करून ह्या देव मंदिरान परबेच्या दिसाक एकठांय जालोली आनी जीं कोण टीव्हीचेर ह्या मिसान भाग घेतात त्या सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागयोन धरून दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, जेजू सांगाता, त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासणांच्या सासना. शुभ वर्तमानान आमी आयकलां लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. देवाच्यान जायना तें कांयच ना. देर इज नथींग इम्पॉसिबल विथ गॉड. आमी देवाचेर भावार्थ दवरुया आनी जेजून शिकयलोले मागणे आमचे बापा भावार्थान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाची शेली देवाची शेली संसाराची पकडले आमची काकूक आमची काकूक देवाची शेली देवाची शेली संसाराची पकडले आमची काकूक आमची काकूक देवाची शेली देवाची शेली संसाराची पकडले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. हो आसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जाका मारयेन विस्वासान म्हटलें, हांव आसा सोम्याची चाकून, म्हज्या जिवितान तुज्या उतरा प्रमाणे जावं. आमी अशेंच विस्वासान म्हणूंक सोमी जेजू क्रिस्त आमकां करपा दिता. शेडेच्या जेवणांत आपयल्यांत ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया. D27 म्हज्या देवा तूं सोर बरो, पेज नंबर 61. D27 पेज नंबर 61. Mocha devo, tu sol boro, rosa hermoso de un licoro, sobre la casa, mismo bluso, avisadas por un favor, sobre la casa, mismo bluso, avisadas por un favor. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा,
बागयोन आंकवार मारीचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भोगतांच्या सांगाताक सासणाच्या जेवणांत घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपडी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. मारये भाशेन जिवितान कितेंय जावं देवा तूं करता ती वाट हें म्हणोंक आमकां बोड मागुया. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वळख कर. मातशें बसुया. अपुरबायेच्या भाव भयणांनो, म्हज्या नांवान आमच्या फादर ओनासिस डी क्रूज ताच्या नांवान, आमच्या ब्रदराच्या नांवान तुमकां सगल्यांक हे परबेची आमी परबी दिता. आनी देवान सगल्यांचेर आमचेर सायमाय वरवीं आशिर्वाद घालचो हें म्हजें कालतें मागणें. आमचो फादर ओनासिस म्हज्या सांगाता आंबावली आसलो आनी म्हाका दिसलें आयच्या दिसा येदोबाजीक परबे दिसा ताका आपोवचो. देवाच्या उतराचेर ताणें हो नियाळ करचो, हुशार तो. आनी आज पयला तुमी कशे भाशेन ताणें देवाच्या उतराची मोडणी करून आमकां वाटल्या. फादर तुका चड आनी चड देव बरें करूं आनी देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं. जो बरो वावर तूं करता देवाच्या म्हळ्यांत अदीक तुवें बरो वावर करचो आनी सदांच तूं खुशाल आसचो. भाव भयणांनो, आयची परब समारंभाक तुमी सगल्यांनी आमकां आदार दिला. जावं हांगासर आसात, परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतात, तांणी जायते आमचे खातीर मागणी दिल्यान आनी अदी करून दुडवांचो आदारूय बी दिला. ह्या खातीर आमकां कळो नासतना, आमकां मागो नासतना तुमी त्या मागण्याक, तुमी त्या गिफ्ट बॉक्सांत तुमचे दुडू घातल्या. तुमचो काम तो, तुमचो वावर तो. ह्या पासून सगल्यांक एक एकल्या काळजाची खोलायक तावन देव बरें करूं. हो वावर फुडें व्हरूंक जेन्ना आमी एक समिती काडली ही पिडीक लागून, आनी समिती आमच्या वॉलंटियर्स दिसा दिसपट्टी आमकां आदार करतात, तुमकां बरे भशेन येवकार दितात, ही मांडावळ करूंक आमकां आदार दितात. सगल्या आमच्या वॉलंटियर्सांक आमी काळजाची खोलायक तावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां एक एकल्याक आमी बरें आवडयता. हे परबेक तर व्हडलो दोबाजो भायलो ना, भितरलो काळजाचो दोबाजो आमी मांडला देवाच्या उतराचो. एका विशयाचेर आमी नियाळ केला आनी बरे भशेन तुमी ह्या मिसांत वांटो घेतला. हरशीं म्हणल्यार आमकां टीव्हीचेर वो जी कोण हांगासर नात, घरा कडेन आसात, लंडनांत आसात, भायर आसात, तांकां पळोवंक मेळो नासलेलें. व्हडा दोबाज्यान आमी हांगाच ही बरोवप समारंभ केला. आज हो एक भाशेन टीव्ही वरवीं तांकां हें भाग ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक मेळना देखून आमी खुशाल जाता. आनीक पावटी तुमकां सगली मांडावळ करतल्यांक, जावं आमचो सावंड सिस्टम सदांच दिसाच्या दिसा, जावं आमचीं भुरगीं वाजयतलीं, गायतलीं, आमचे पासत हें मिसाचें बलिदान तीं अर्था बरीत करतात. आमचो इनास कितें भाशेन जायतो आदार आमकां दिता ताचे पोतीन, आनी त्या खातीर तांकांय बी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां एक एकल्याक ही परबेची आमी परबी दिता. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं, सदांच तुमकां खुशाल धरूं. आनी एक सोत जशें फादरान आज आमकां उगडास केला, देव करता ती वाट. आनी 2 वस्तू 2 डी आमी घरा व्हरुया, देवाचेर विस्वास आनी देवाक दिनवास. म्हणटच आमच्या जिवितांत तें सदांच करूं. आनी मारी आमच्या रिणांत केदनांच रावना, ती आमकां अदी करून म्हाका बिश्टो सोडिना, बगर आपल्या पुताच्या आशिर्वादान आमकां सगल्यांक भरता. खुशाल जावया, दिन वाचुया, देवाक वाखाणुया आनी देवाची स्तुती आमच्या जिवितांतल्यान करूंक आमकां गोठाय आनी बोड मागुया. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. तुमकां सगल्यांक एक
अनुनीत परबी दिता आसतना हांव किरीतपणी फादर उबाल्द तुमचो पाद विकार हांव ताकाय दिनवासतां, कित्याक ताणें म्हाका हांगा येवन प्रवचन करूंक ही मिसाची भेट भेटूंक संदी दिली. आनी न्हूच फकत हांगा आपयलो देखून, पूण ताणेंय म्हज्या आकारणींत एक सिमनारीस कसो, एक ब्रादर कसो ताचे बरोबर आसतना ताचो जायतो बरो वावर, ताची मांडावळ आनी ताचें प्लॅनिंग हांवें पळयलें. तो ताका जायते ताचे कडल्यान हांव जायतें शिकलां, ताका लागून हांव दिनवासतां. आनी तशेंच आमचो ब्रादर एलिस्टन आसा, ताकाय दिनवासतां आनी तो हांगा आसा. ताची ही रिजन्सी बरे भाशेन जावंक ताकाय हांव बरें इस आवडेतां. बाबा भयणानो, आमची परब जेजूच्या जल्माची लागीं लागीं पावत आसा आनी आमचो संतोश वाडटा. 25 आमी ही भाशेन मिसां दवरलेलीं आसात. सकाळचें पयलें मीस 6 वरांचेर व्हडलें बाट, पोटेल बाट, चिनेल बाट आनी सवस्काय वाडो. 7:30 वरांचेर रुमा बाट, मोडसाय, बोंदीर, मायना आनी गांवकार वाडो. 9 वरांचेर सगल्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक आनी 10:30 वरांचेर चवथें मीस सगल्या आमच्या जाणट्या भाव भयणांक 60 आनी 5 वयर आसात तांकां. म्हणटच पयलें मीस 6 वरांचेर, दुसरें मीस 7:30 वरांचेर, तिसरें मीस 9 वरांचेर आनी चवथें मीस 10:30 वरांचेर. जेजू आमच्या काळजाच्या घरांत आयला, कितली आमी खुशाल ताका घेवंक आमकां हें व्हडलें भाग दोनूय देवान फावो केलां. देखून ह्या परबे दिसा देवाची वाखाणणी करुया. आनी तो आमचो मोगाळ बाप, तो आमकां कांयच उणें करिना. आपल्या आशिर्वादान, देण्यांनी, ग्रेस्तकायेन, जाणवायेन आमकां दादोशी करता. आमी पिडेन पडटाव देतना, आमी असोगतायेन बुडटाव देतना, आमी निराशेपणान एके भाशेन आमचें जिवीत सारताव तेन्ना तो आमकां म्हणटा, भिये नाका, शांत राव, थंड राव, सुस्त राव, म्हजे वेगेन तूं राव. दुनिया तुका हारगां, तुका दिनवास, तुकाच महिमा. शांत राव तूं धाकटुल्या, थंड राव तूं मानकुल्या, सुस्त राव तूं सोपुरल्या.
मिसाच्या शेवटाक गीत गावुया T21 पेज नंबर 213 T21. आमच्या गावची अस्कारूय तूं सगळ्यांक